Goa Chief Minister Pramod Sawant has assured that the concerns of pair-name taxi operators have always been addressed following recent protests over parking fee hikes at Mopa Airport. The fee hike applies only to private cars, the Chief Minister said, emphasizing that the government continues to support taxi operators and ensure their interests are protected. आता हे सगळे म्हणजे वेल ऑर्गनायज्ड खंयसरूच जो कस्टमर येता थंयसर खंयसरूच टाउटिंग जावचें न्ही किंवा येयल्ल्या कस्टमराक ते ओडून व्हरचो न्हू म्हाज्या टॅक्सीनी यो ही पद्दत खंयसरूच जावची न्ही म्हणून सगळ्या जाणांक सिस्टमॅटीक रित्या कावंटर दिल्या आनी तांचे रेट्स आनी हे ते ह्या प्रमाणे त्या प्रमाणे तांच्यांनी चलोवपाक जाय आनी त्याच प्रमाणे चलोवचें. आता हो रेट वाडयला जो म्हणटा तो कमर्शियल पार्किंग आहा तेंचे लोकांच्यो प्रायवेट कार पार्किंग करपा खातीर तेंच्यांनी भितरलो एकूच डिमांड केला की थंयसरल्यो ज्यो गोवा आपले ह्यो टॅक्सी ज्यो आहा रेंट अ कार ह्यो टॅक्सी बंद करच्यो आनी तेंचो एक्सेप्टेड आमी रेंट अ कार जो आहा पळय न्ही तो थंयसर बंद करता सांगला. दुसरी गजाल ह्या कावंटरा वयल्यो टॅक्सी लायता पळय न्ही तेंचो खंयसरूच रेट वाडोवंक ना. तेंचो पार्किंग रेट जो आसलो पळय तोच आसलो. आता जो कमर्शियल जो लायता पळय न्ही तेंचे कमर्शियल म्हणजे प्रायवेट कार आनी कोण हाडून लायता तो रेट तेंच्यांनी वाडयला. त्या पार्किंगाचो आनी टॅक्सी कावंटरवाल्यांचो कसलोच संबंद ना. आमी जेका म्हणटा जे बाकीचे टाउटिंग करून व्हरतात म्हणजे जेणे करून परत गोवा मायल्साचीच भाडी कमी जाता किंवा जेणे करून परत हे जे त्यांच्या कावंटरां तेंचीच भाडी कमी जातली. अशा पद्दतीत कोणूय जर व्हरपाक लागलो जाल्यार जेका आमी म्हणटा की पेडणेकारांक ती भाडी मेळपाक जाय हे स्ट्रिक्टली जर पाळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता गोवा त्या ब्लू कॅप्साचेर ज्या टॅक्सी चलयता तांकां एका पेक्षा 2 भाडी ही ऑटोमॅटिकली मेळटली. म्हणून खंयसरूच न्ही सरकारान तांकां विशय क्लियर केला तांकां सांगलां आनी तरी सुद्दां हांवें तांकां सांगलेलें की तुमी परत सगळे जाण 100% टॅक्सी कावंटराचेर येतलो हें म्हाका प्रॉमीस करा किंवा हें म्हाका सांगा जाल्यार तो इश्यू जो आहा टायम बींग रिजॉल्व करुया म्हणजे हे करून करपाची तयारी जातली. बट दे आर नॉट रेडी. ते पयलीं प्रॉमीस करपाक तयार ना. हांवें फाटले फावटी तेंच्या रिक्वेस्टाचेर हें केल्लें म्हणून हांवें अपोजिशनाकूय दोगांयकूय सांगलेलें तुमी पयलीं आमी 2 दीस सगळो स्टडी करता ताज्या उपरांत बसून डिस्कशन करुया हें तांकां सांगलां. बट तेंच्यांनी 100% सगळ्या टॅक्सीनी कावंटराचेर येवपाक जाय जाल्यार सरकार तेंचें आयकपा खातीर तयार आसा. कांयच हरकत ना. Like, subscribe and get notified.